every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray that we were born with eyes to see these days. We thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where the cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and free, oh Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. आणि बुधाची आणि पवित्र आत्म्याची नवी प्रतिच्या बाबा बहिणीनो विनी इका आपले आमचे मदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपण गेली आमचे मदली तिका काडली म्हूण आमी दुखी जाले पूण तो स्वर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा खोस सोंसलेल्यानो वचन भोगतल्यानो म्हजेशी हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसव दितलो तरी आमच्या दुखान ताची घोटाय आमकां मेळूं हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोंसूं आनी त्याच बरोबर आमचे भयणी बिनी खातीर आतां आमी बापाक दिनबासूया दिनबाशी तिच्या बाबार्दाच्या जिविता बसो देवाक आर्गां दिवया ह्या बाबार्दाची मजुरी देवान तिका दिवं आमी मागुया सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं प्रार्थुया सर्वेस्परा कापुदीन आमची मागणी आयकून घे बिनी तुज्या भुरग्याच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सोडून तुवें फरमायलाय तिका स्वर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्ताची संगातीन कोर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं प्रार्थुया कापुदीच्या बापा आनी स्वर बुजवणीच्या देवा तूं सासणीक मोगान आमची जुटोवन करताय आनी मोर्दाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडांत पावयताय दुकान सुस्कातल्या ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी कांतीपणी प्रार्थना सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापातान तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून आमी ताची सोशी धांवशी कर आनी ह्या जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सोर दुखां पसून बेदनी तुय आमचे भयणी बिनी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन परमेस्पर म्हाका जोडटा म्हाका मुयेना जाला परमेस्पर म्हाका जोडटा म्हाका मुयेना जाला पांचवी जार तुजी जोड बोला तुय म्हाका विसरलो जाय काळोखा सोरी पावयताय काळोखा सोरी पावयताय परमेस्पर म्हाका जोडयता आयज म्हाका मुयेना जाला परमेस्पर म्हाका जोडयता आयज म्हाका मुयेना जाला बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी
So
जेजून आपल्या सिस्टाक म्हणलें, संवसार तुमकां जोडटा जाल्यार तुमकां जोडशांनी तो म्हाका जोडला म्हणून जाणा जाय. तुमी संवसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले वचून काडल्या देखून संवसार तुमकां जोडटा. चाकोट आपल्या दोनोय परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हणून कोण आसता. ताणी म्हाका दुबाळो दिला जाल्यार ती तुमकां दुबाळो दितली. ताणी म्हजें उतर सांबाळ्ळा जाल्यार तुमचें उतर सांबाळटली. पूण हें सगळें म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक ताणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखना. जेजू क्रिस्ताचे शिकवणी मनशाक बाबा पयलीं दोन एका मनशाक देवान आपणा सारकेचो आकाश उडोवपाचो असो. God has created every human person irrespective of the religion in his own image and likeness. So this is the truth which we have to accept. तर आमच्या
आणि आमच्या मरून गेलेल्या आमच्या बहिणीच्या जिगिरा खातीर देवाक आमी विनवस्त दिता. भोव करून भावार्थाच्या जिगिरा बसो. त्या दिसांनी आमी पयलीं वाचपाक आयकलो ह्या भावार्थी सगळे भावार्थ करतात. आणि जी कोण भावार्थ आपणायतात, whether they are Christians or already baptized, whether they are Gentiles, they receive the power of the Holy Spirit to the word of God through faith. And through the faith they receive salvation. जो मनीस ह्या संवसारांत आसतना तारण अनुभवना, शास्त्राचें जिवीत अनुभवना, हे देवाक आनी ताच्या पुताक अनुभवना, तो वेगळ्या उपरांत शास्त्राचें सूख केन्नाच जोडूंक पावचो. If we don't have that gist of the eternal life, that is the experience with God, we cannot have eternal peace after our death. तर मनुष्य बाबा म्हणजे समजात की तुमच्या लागीं बी आसा, हे सगळें आमी जाता आंब्याची आनी ती बी घेवन तूं रोयता आनी ताका शिंपता, उदक घालता आनी ती बी थोड्या दिसांनी दोन वस्तू बिये सगळे जातल्यो. कित्याक पयली गोश्ट ती बी किल्तली, वो दुसरी गोश्ट ती बी केलची ना, ती कुसतली. तर ही बी केलता कित्याक तिचे भितर मांस आसा. It has a kernel, there's a flesh inside it. ताका लागून ताका भितर मनुष्य जावपाची, झाड जावपाची शक्ती आसा. आनी ती कुसता कित्याक? Because there is nothing inside, only husk is there. Husk outside the seed is same, but inside there is it is empty, it is without flesh. ताका लागून ती कुसता. ही आमी उपलब्ध केली. तेच भाशेन आमी सगळे क्रिस्तांव beautiful. We all are created in the image and likeness of God. But in this image, have we kept the image of Christ? Emmaus म्हणटा ते क्रिस्त आनी जाचे भितर हो क्रिस्त जियेता तोच पुरो जिवंत ताका तोच पुरो जिवंत जाता, तोच स्वर्गाच्या भाव. John 12:26 आमकां म्हणटा, anyone who serves me must follow me, and where I am, my servant will also be, and my Father will honor the one who serves me. Serves me is my word. And as पहिले वर्षात आमी आयकलो की देवाचे लोक करून हांगा तो येतात, they are not attached to the families, they are not attached to their own self, they are not attached to anyone. They are attached to the word. Because आमची कोड सांगता देवाचे आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक 19 कोड आमकां from the dust you have come and to the dust you must return. Because this external body has to go to the dust. So we should never be attached to any of the flesh, including our own. So we have to be attached to Christ, who will resurrect our bodies, mortal bodies, into immortal bodies, glorious bodies. जाल्यार दुसरी आसा ती पुस्तक, कित्याक ताचे भितर क्रिस्त आसा, ताचे भितर मांस ना, ताचे भितर वगत धोमेला करपाची, विसा घेवपाची, कोणाक काजी आदींच तांकां सांगतालो, जरी तर म्हयन्याचे दीस ना, वर्साचे दीस ना, 3 वर्साचे दीस ना, लोक हाफतूर आसता इगोर्जीक. These are all traditions, they are taking you to the dead people, they are not taking you to the live people. They might be in paradise, they might be in hell. But think that they are in paradise because they have done something good. For us at least they have given us faith, some good things of the faith, just like God. When he praised God, everything, even death knows the thing. तर जाचे भितर क्रिस्त ना, म्हणजे सगळे भायले वस्तू क्रिस्तांचे आय, वड्या रोजरी आनी सगळे हे क्रिस्त आसा, क्रिस्त ना, ताची शिकवण ना, ताचे विश्वास क्रिस्त ही दिली इन हेल्थ. आनी हांव सांगला तें जेजू सांगता. जेजू आमकां एक सांगता इन्सिडेंट जाता, इज टेलिंग अस द इन्सिडेंट, रियल इन्सिडेंट सांगता आमकां. The rich man and the Lazarus. And the church teaching is superb. The one corporal work of mercy tells us only bury the dead. That's why there were 3 prayers. 3 prayers were there. One at the domestic church, in the family, that can be done by the family members. But the priest comes out of the mercy and the corporate tradition. But the head of the family has to do that prayer. But that is also gone to the priest, the
believe that priests without priests nothing. You are also priests, common priesthood. So then there was the mass. So then the body was brought into the church. This is the daughter. This is the bigger church. The church of the families of the families. The church. So then the prayer is inside over here, and then the third was in the burial ground. So because we thank God, in this body, this person has maintained the image of Christ. And I don't know is the rich man and Lazarus. Anka bhi deta the Jesus na. Agar dobe ko tutta. One thing is clear, both are buried. No mass, nothing, no prayers, nothing. My prayer is done. Okay, used to do. And then what happens? Jesus does the truth. The rich man is there. To do one side, to do first anniversary, to do third anniversary, then the 50th anniversary is in hell. And the Lazarus is in there. The bosom of Abraham. Then he's saying, please go down and tell my brothers so that they may not be attached to me by offering masses for their own self. And Jesus is telling them, they have their teachings, their prophets, and the teachings of the church, and then follow them. And then follow the teachings of Christ, the truth. But do we follow them? So that is the door for a good Christian for eternal bliss. शास्त्राचे सुख. हे शास्त्राचे सुख आमका भरपूर परिशी मेळटा. जिजूचा जो मोग करता तो म्हणजे उत्तर सपाटा आणि उत्तर सपाटा हांव शास्त्राचे जिवीत दिता. आणि शास्त्राचे जिवीत म्हणल्यार John 17:3 it says eternal life is this to know you one God and Jesus Christ who you have sent. If this eternal life is there in you and after your death you will have eternal bliss. And it can now remind us that the church teaches us about a particular judgment and the final last judgment. The particular judgment is like the thief on the cross. On that day, Jesus says, today you will be in paradise because you have accepted me as your Lord and as your King. Simple. But the church has made a different rules so that you do whatever you want to do when you are on earth and then also pass it. I don't believe in that. I believe in my pastor. I believe in my Lord. That's why I try to do good. That's all. So there are many things was there in the church which Jesus never followed. And the word was there. Eye for an eye, tooth for a tooth. Jesus never followed that. Jesus never followed a capital punishment. But we are so attached to the tradition, so that because of the traditions, because of sometimes of the bones of the dead people, we find it in the priest in the church. Sorry to say this. But they might be crying there in heaven. But don't do that with my flesh and my bones. It has to be attached to Christ. This is also when you know that don't attach to me. Go and proclaim. So that is the mission of each and every baptized Christian when they are on this earth. तर आयचे शू बोलताना ताका मेळटा जो कोण जेजू चिटकून रावता ताका संसाराची मनशां जोडटा. They cannot accept the truth of Christ. He जोडटा. आयचे म्हणटा तुम्ही तुमकां घडचे आनी ते आमकां जोडलेले आसा. कित्याक ती संसाराची जेजू चिटकून आसा ती जेजू पासून सेल्फलेस जातात. And only those who are selfless who are not taking only of themselves and their family, but others, they are true Christians who are followers of Christ, and after their death they will be resurrected and will be where Christ is. कोणची पण संसारात चिटकून रावता, संसाराचे वस्तू चिटकून रावता, सगळे वस्तू आपणाचे ताळाचं कुटुंब एकूच म्हणून सोडतात आणि गॉड सेल्फिश जातात. ताचे विसरतो, कुसता, they will be destroyed because they are not selfless like Christ. तर आजचे पहिले पासून आमकां सांगता ते भाशेन देवाच्या उतराक चिटकून रावात, देवाचे उतर उडगडटात आनी तुमी हारोवन जोडटले. तर आमचे बाबा बीन आज आमचे मोविनी बेनी वचोन देवाच्या जिवीत देवाच्या हातान घालुया आनी तोच तिका तिच्या बाबाच्या जिविताची मोजणी दितो. आनी कोणी थँक्स गिविंग लॉजी करपाक सोदताली. मागीर आमी हिंगा व्हरून सिंपली जाता we don't judge anyone. So मागीर तिका करता तेन्ना ओय म्हजी गिरी म्हाका पिकल करतली, म्हजी गिरी म्हाका सुंगटां भाजतली आनी पेज करतली आनी कितें करतली. आमी शॉक.
You cannot judge, you cannot give glory by doing all those things of the world. That I was just thinking that चिंता कोणी सुंदर हो, ग्रैंडसन सुंदर हो, कि मुझे माइक अवार्ड दिलो, वो अवार्ड मागा दिलो, तेव्हा को हमें सांभाळलो. उठाचो अवार्ड दिसत काना वाली, माइक शेंडी आली, आणि किती केले सोशल. There is what you see. Don't think that these people sometimes they are followers of Christ. They just for the traditions in the church. So if somebody is doing something good, they accept those things. Only God can reward a person after that. You cannot reward. You cannot. Only thing you can praise God for your mother, for your father, for all new things they have done. Expect what is something mistake that have happened, and God has forgiven them. But you be with the good things and just praise God. Don't tell God again and again, forgive me, like He tell the human person. God is not a human person. God is spirit, and true worshippers will worship God in spirit and truth, and that is the word of God. So let us be alive with the Word, and He will resurrect us with the Word. गायन करूया बाबा काकरुतीन पोळे नंबर C7. Oh
तुझ्या पवित्र आत्म्याने घडवून दिलेली पवित्र करून आम्ही मागतो. जाऊन घ्या मला आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची पूर्ण आणि वैभव. आपल्या दृष्टीने गोष्ट मरण सुसंपेक्षा तीन मिनिटं घेतलो तुला तरी बसून तो पडलो तर आपल्या ससाक दिलो आणि पुढे हो तुम्ही सदस्य या ही तुझी गुण तुमची गोष्ट समोर. तेच महिन्याचे म्हणतो तोच त्याने क्लास घेतली तो व्यक्तीत बसतो की आपल्या ससाक दिली तरी पुढे तुम्ही सदस्य या या ही म्हज्या तुमची क्लास नव्या आणि शास्त्रीय द्वारा रक्षण केलं हात कशी पोचतळे मेळच्या तुमची बसतो आणि सोनेस उंच बसतो ते करवले हे म्हज्या उगडासा करा. बाबांचं आम्ही करूया. तुझी मुखारी आणि तुझी सेवा करून आमकां पबके अनुग्रहीत बसता. आजी तुझी गुण आणि रगत शिवतोय आम्हा सदस्या पवित्र आत्म्या वरती एकठांय करून आम्ही गोवर्धन मागतो. स्वर्गेश्वर आपली तुझे विस्तार तुझे पवित्र सुख बसतो आणि तसंच आमच्या भगीर बाबा आपली करी आमच्या गोळी बाबा आणि सगळे या की वर्ग वर्ग तिका प्रति मंगल वाढेल. स्वर्गेश्वरा तुझ्या भग्याची देणीची कामत करून तिका या संस्कारांनी कलापून मिळी तुझी क्रिस्तानावरती जेजू बारावरती मिळी शिस्ताची भरपूर ती पूर्ण जीवनाचा बसतो दूर गेल्या आमच्या बाबा मुलीची कामत करून ताका तुझी स्थगती द्यायला समस्या तुझे मूळ थोडी कामावर करून आम्हा समस्यांची दया करून आम्ही मागता. अकबर मरी देवाची माई संगती चुकवती भाग्यांचे से भाग्यांवर भाग्यांचे आणि स्वतःकडे तुला मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सस्ताच्या सुखात आमका वाढवली त्याचे सगळं तुझी मुली बघून आमका बरोबर जेजू ख्रिस्त तुझ्या याच जेजू बघणी याच जेजू संगता याच जेजू नाही पवित्र आत्म्याच्या एक वरांसोर पवित्र आत्मापासून बंधन आणि वेळ होत असतात. आमेन. आमचे बाबा वेळ आमचे बाबा मागणी आमचे वडील दैनिक बोलले आपल्या दुनिया शिकवले आपल्या शिकवल्यावर हे सगळे करून आपल्या जीवितात ती बाहुल्य असते या पवाटाची मजुरी विरोधी करतो जी बसतो देवाक आम्ही ती बसते आणि आमची जीविता बसतो देवाक बसते आम्ही जीवी असतात आणि फक्त देवाच्या उपरात चिकून जाऊन देवाच्या उपराचे गुलाम जाऊन देवाच्या उपरात घडून आणि आमची दुसऱ्याचे कारण आम्ही करून वावरून आमच्या तुझी खुशी सर्वात सदा तुझी संस्था आणि आम्ही तुझी तुझी आमची पाता होस आणि स्वर्गेश्वरासो पायद्यांनी आमकां दया करून याची विधान सोपस्त्यांनी स्वर्गीच्या सुखा कार्याच्या सुखमंडळात जिजू ख्रिस्ताच्या येण्यात आम्ही भरवशा प्रयत्न पण आमकां तुझी उदार करता सोड आत्मांनी सिलोय आणि सोड आत्मांनी पडले सुमिया जेजू ख्रिस्ता तुझ्या दोन मुलांकडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती म्हणून घडला आमच्या पात्राचेर पुढचे पवित्र सुरेच्या बाबाची शिका तुझी कुशे परवडे निकास शांती दी तुझी काय पडला सांभाळ तुझी आता एकदाच पुचवली जाईल सत्य असतं. आमेन. सुमियाची शांती सुद्धा तुझी सोबत तुमचे सगळ्यात असो. Holy Spirit, we
Celește Joana Popular de Iisus Hristos. Sonia, precucerile și la forma, și cele Korea, Undiachi Mudni, Kalshiki Wantni, number D45.
स्वर्गस्पराधिकाला वयर निरंतरी प्रकाश बोधयात बाबा आमचे वेणीचो आत्मो आमी तुजे आधीन करता त्या विनाशी जिवितान तुज्या भुरग्याक वेणीक साबार देणे तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मोलाची आनी क्रिस्तांतल्या भक्ताच्या एकवटाची गुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता स्वर्गस्परा आमचे प्रार्थना तूं काकुतीन बांदून घे तुज्या भुरग्याक वेणीक सुरगीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसात ती बाबाट्याच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी एकामेकाक उजवण दिवची कर अशें जेजू सगळें पावून तुजे सांगता आनी आमची भयणी बराबर आमी सोगलीं सदांकाल जीव क्रिस्तांचे सगळ्यो वरवीं आतां आमी आमच्या भयणीची कूड मातीक लावन शिवून भायर सोडली आमचे भयणीक बेनीक ह्या जिवितांतली आपणा सोशी देवान आपली देखून मातीची केली तिची कूड आमी मातेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडीच सारकी अविनाशी करतलो देखून आमची भयणीक सुम्याच्या आदीन उरया सुमी आपले शांतीन तिका भेंगो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमचे भयणी बेनी पासत आमी जेजू क्रिस्ता लागीं मागुया ताणें म्हणलें आपूण जिवंतपण आनी जिवीत म्हाका स्वत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सस्तांय मरचो ना लाजराच्या फंडार तूं रोडलोय सुमया आमची दुकां पुसून काड लागीं आमकां
तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलंय, आमची बेनीक सासणीक जिवीत दी. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रोडलेल्या चोराक तुवें चोर बसयलोय, आमची भयणीक तुज्या राज्यांत घे. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक पवित्र स्थळा वरवीं नितोड केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत तिका एकठांय. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणात पोसली, तिका तुज्या सुरगीच्या जेवणात बसय. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं ताची गोरची दुखेस्त जाल्या, तर बाबार्दाचे बुजवण आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान तांकां धीर दी. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. इलोसो बेडोगी वरी आमची भयणी पासत आनी तुज्या दुखवलेल्या कुटुंबा पासत आमची मागणी देवाक बरी येता. सगळीं बराबर जेजू शिकवलेल्या प्रार्थना म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे दुखवले स्वर्गस्परा आमी तुजे लागीं मागता, तुज्या मेल्ल्या भुरग्याची काकूट कर. आपल्या कोऱ्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तिका मन आसलें. बऱ्या बाबार्थान हांगा तिका बाबार्थान एकवटायली. तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वर्गांत तिका स्वागत मेळ्ळें. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं सासणाचो विसव स्वर्गस्परा तिका लाभय.
जीवितांतले वादळ मारता वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक दोर्यार व्हडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक जेन्ना कश्ट म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक लेमकोण म्हजे लढाय मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक जीवितांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक दोर्यार व्हडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक तेन्ना म्हज्या आदाराक तेन्ना म्हज्या आदाराक